भावार्था वरवीं पूण खंयच्या रुपार जेजू तुमच्या थंय बिडार करता. भावार्थ जेजूचेर पूण त्या भावार्था वरवीं देवाचें सारकें आनी स्वरूप. भावार्थ देवाचें सारकें न्ही. भावार्थ देवाचें सारकें न्ही. तुजो भावार्थ देवाच्या सारक्याचेर आनी स्वरुपाचेर तूं दवरून जियेतना देवाचें सारकें आनी स्वरूप जावन आसलो मोग तुज्या काळजांनी उदंड मापान बिडार करता. भावार्थ वरवीं क्रिस्त तुमच्या काळजांत बिडार करूं. आता जेजू कोण? देवाचो देवाची सांगायची की जेजू जावन आसा देवाचो मोग. जेजू जावन आसा देवाची शांती. जेजू जावन आसा देवाची जाणवाय. जेजू जावन आसा देवाची कृपा. जेजू जावन आसा देवाचें सत. जेजू जावन आसा देवाचें जिवीत. जेजू जावन आसा सगळें सर्गींचें राजत वैमू. तरी जेजूच तुज्या काळजांत बिडार करतना संपूर्णतः देवाचें सारकें आनी स्वरूप तुजें थंय बिडार केल्ल्या बरी न्ही गे. शांती तुजे थंय, समाधान तुजें थंय, मोग तुजें थंय, संतोष तुजें थंय, उल्हास तुजें थंय, कृपा तुजें थंय, सत तुजें थंय, जाणवाय तुजें थंय, सकत तुजें थंय ना गे. काकळू तुजें थंय. सर तरेचें बरेंपण, कालतेपण, सदेपण, भक्तीपण, देवासपण, मनशापण, सर तरेचें बरें गूण तुजें थंय वय की न्ही. आनी केदाळ्या पयलें घर बेटेक वता आसतना मागणें सुरू करतना जेजू ह्या घरांत या तुज्या भुरग्यां सांगता तूं राव. आनी तूं तांच्या सांगात रावल्या खंयसर तूं आसाय थंयसर तुजी शांती, तुजें समाधान, तुजो संतोष, तुजो उल्हास, तुजो उजवाड, तुजो मोग, तुजी कृपा, तुजो सांगात तुवें बसयल्लें तें जिवीत धैर्य तांच्या सांगात आसा न्ही गे. कोणी आमच्या समय आसा जी साबार जाणां कितें कळीत ना. सरस्पो तुमच्या समय आसो म्हणटाना हाजो अर्थ वो सरस्पाचें सगळें सारकें स्वरूप ताजें शेगून तुमचे थंय आसो. सदां काळ आसूं एका घडयेक न्ही. खंय गेल्यार आसूं हांगा सांगाता मेळटना मात्र न्ही. काली भावान उल्लेख केलो ह्या हॉलांत ताजें आजारपण न्ही. ताजें आजारपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देखून तें आजारपण घेवन तो एकवट घेवन तो मोग घेवन तो उजवाड घेवन तें सत घेवन ती कृपा घेवन ती सकत घेवन ती जाणवाय घेवन आमी सांगाता मेळटना तो एकवट वाडटा आनी सरता. आनी देवाची सकत कितें कृपा कितें म्हणल्यार आमकां सर्वांकी समजता. देखून त्या जाग्याक डेकोरेशनाक आनी जिगी बिगी लायटाक हांव केन्नाय इम्पॉर्टन्स दिना.